एक खबर आयली, बातमी आयली म्हाका की हिंदू क्रिएटरियम जी वास्को आसलोली ती एग्रीकल्चर झोन म्हूण दाखयलें म्हूण हेजेर. आनी हांवें ते पयर हांव वेनसडे ऑफिसा वचोन हांवें इन्क्वायरी केली आनी तेजे खरें ते मिनिट्साचेर बरयलो आसा ओडीपीन धाडा तो एग्रीकल्चर झोन म्हूण. सो हांव सरप्रायज जालो. हे आमगेले मिटींग आमगे लास्ट डिसेंबरा 18 मिटींग जाली तेन्ना तें तो प्रपोजल कोणें मेन्शन केलो ना, खंयच्या मेम्बरान प्रपोज केलो ना, ना कोणें एप्लिकेशन दिलें ना. हांवें आपयलें सगळ्यांक एम एसा बीन. सो ते म्हणटा आमी केलें ना. ते मार्कुसा ते टॅक्निशियना तांकां आपयलें, ते म्हणटा आपलें खबर ना. सो मागीर चोयल्यार ती जे सायन आमगे ती पयलीं ती एक्स ती वर्टिका ती एम एस टी आतां मारगांव ट्रान्सफर जाला ते तेन सायन मारलो आसा. सो हांव हेजी आतां इन्क्वायरी मागल्या, इन्क्वायरी हांव करतलो. पूण प्रोब्लेम म्हळ्यार तशें प्रोब्लेम कांय ना सांगपाक म्हळ्यार. सो ऑलरेडी ओडीपी आमी परत मागल्या करेक्शनां करपाक आनी ताका वेल्यू आतां कांय ना. सो आमी हांव as a chairman of Mormugao PDA हांव सांगूंक सोदतां तें पळय हिंदू क्रिएटर तें हांव मेन्शन करून धाडटलो आतां. सो हें हांवें ऑलरेडी आतां मिटींग घेतलो. हें कोरोना व्हायरस ताका लागून सगळें म्हाजें सगळें हेल्ड अप जालो आसा. आफ्टर that हांव मिटींग कॉल करून हांव तें प्रपोज करतलो आनी भिवपाक कांय गरज ना. हांव सगळ्या वास्कोकारांक सांगूंक सुद्दां nothing to worry about that land. आनी जी हिंदू क्रिएटर म्हाका तीच मेळटली लोकांक हें हांव सांगूंक सोदतां. आनी जें कोण हें नाटकां केलें जें चेंज केलां विदावट माय नॉलेज आनी without taking resolution for meeting हांव तेजी इन्क्वायरी करतलो हें हांव उतर दितां.